GI टॅग आशिल्ल्या गोयची काजू फेणी सरकारान प्रसिद्धी दिवपाक जाय अशी मागणी आमदार देविया राणेन केल्या। फेणी विकपाची मेकळी फकत गोंयांतूच आसा, ती भायल्या राज्यांनी तशेंच भायल्या देशांनी निर्यात करपाचो परवानो सरकारान दिवचो अशी मागणी तिणे ह्या वेळार केली। on excise, on cashew plantation. कित्याक excise म्हणटा ते I would like to talk on फेणी because on cashew because म्हजे कॉर्पोरेशन जे आसा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन cashew plantations comes under our forest corporation आनी आमकां खबर आसा फेणी is GI tagged. But Feni we can't sell Feni outside our state. Tanka permission na. You can't sell it in the national market nor international market. Ani आमचो cash crop cashew. पण आमकां खबर आसा की कॅज्यूचे ॲपल जे आसा ते खूब वेस्ट जाता 80% ॲपल वेस्ट जाता कित्याक चडशे हांगा युटिलायज जाता द कॅज्यू नट आनी 80% ऑफ द फ्रूट गेट्स वेस्टेड सो हें तर आमचे पळय GI टॅग्ड पळय जी कॅज्यू फेणी आसा आमकां तर परमिशन मेळ्ळें टू सेल इट इन अदर स्टेट्स आणि इंटरनॅशनली एज वेल आमकां तर परमिशन मेळ्ळें थ्रू एक्सायज डिपार्टमेंट टू सेल फेणी इन इंटरनॅशनल मार्केट कित्याक खूब स्कोप आसा खूब डिमांड आसा आमी जेन्ना when I was abroad also recently आमकां कळटा जेन्ना तुमी गोंयचे सो लकी तुमकां बीच आसा हें आसा एंड दे आस्क अस ऑल्सो तुमचे थंय फेणी मेळटा सो हांव म्हणलें हय मेळटा सो पूण आमकां हांगा मेळना म्हणपाक लागले सो आमकां हांगा कित्याक मेळना वाय डजंट युअर कंट्री एक्सपोर्ट इट सो हांव म्हणलें आय डोंट नो अबाउट इट आय वील फायंड आउट आनी बिकॉज इट इज कनेक्टेड टू माय कॉर्पोरेशन आय थॉट I should take it up with the Honorable CM ki how to promote this because आमची तर ही GI tagged फेणी तर फाल्यां इंटरनॅशनल मार्केटान पावली इफ द एक्सायज डिपार्टमेंट गिव्स परमिशन टू एक्सपोर्ट इट आनी आमचो मोपा एअरपोर्ट तर आतां 2 म्हयन्यांनी सुरू जावपा आसा इफ फर्स्ट आमच्या हांगा मोपा एअरपोर्टाचेर तर एट ड्युटी फ्री शॉप्स इट इज अवेलेबल आनी देन इट विल बी अवेलेबल इन ऑल द अदर ड्युटी फ्री शॉप्स आनी नॅशनली पसून अदर स्टेट्स इफ वी कॅन सेल इट विल बेनिफीट आमचे कॅज्यू जे कल्टिवेटर्स आसा तांकां बेनिफीट जातले कित्याक सद्या ते कॅज्यू ॲपल हांवें सांगिल्लें ते वेस्ट जाता कित्याक जे लोक वतात हातुनी काजींनी जे वता ते नट काडटा कॅज्यू ॲपलाक तांकां कांय पयशे मेळना म्हणून ते तशेंच उडयतात सो फाल्यां तर डिस्टिलरीज तर वाडले आनी प्रोडक्शन वाडलें जाल्यार आमची जी बायलां काजींनी वता तांकां तर दिसलें तांकां फाल्यां फायदो जातलो ताजो म्हणून दे वील स्टार्ट सेलिंग द कॅज्यू ॲपल टू द डिस्टिलरीज ऑल्सो सो मागता की अशे सबसिडी दिवची एक्सायज डिपार्टमेंटान आनी अशे क्लस्टर्स फॉर्म जावचे सो दॅट वी कॅन प्रमोट आनी इनक्रीज अवर कॅज्यू कल्टिवेशन अँड प्रोडक्शन ऑफ फेणी अँड टेक इट टू द इंटरनॅशनल मार्केट